हळदोणे साईनगर वाठारात ब्राह्मण नवग्रह देवळाची स्थापना झाली। भाविकांचो लोट चालूच असलो। धार्मिक कार्यावळी जाल्यो। पळयात। देऊळ आम्ही साधारण 1990 जी सुरुवात केली आणि पहिले आम्ही एकूच साधारण एक धाकटे देऊळ केल्ले, गर्भकुडी केल्ली आणि आज तुम्ही पळयतले की देऊळ हे खूबशे उदरगत झाली आणि चडशे साई भक्त जी आमचे सरावंडींग आसा जावं एकोशे ओरफ्या मागीर आमचे नासोला मया कुसके बस्तोड्या ह्या लोकांनी आमकां आनी तशे भायले लोक आसात हे चडशे लोकांनी आमकां हांगा सपोर्ट केला आनी हे आमी इतली उदरगत केल्ली आसा। तशें म्हजें नांव प्रज्वला नायक, अध्यक्षाची बायल हांव आनी गेटान आमकां एक्सिडंट जाल्लो तेज्या उपरांत म्हाका लागून हें देवूळ बांदलें आनी तेन्नासून हांवें जें जेवण स्टार्ट केलां तें आजून पासून आनी म्हाज्या महिला मंडळाची पळय बायलां आसा, महिला मंडळ म्हणिना म्हाज्यो भयणीत त्यो ती म्हाका खूब हेल्प करता आनी कित्याक म्हाका लागोंक दिना आनी सगळ्या जेवणाक म्हाका ती हेल्प। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।